काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष वीरेन शिरोडकर आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे मुद्दो काही फाटलो एक आठवडो पळयतात. या प्रमोद सावंताच्या सरकारान गोंय राज्याक सध्या नंबर 1 पोझिशनाचेर व्हरून दवरला इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आज एक गोंयकार म्हणून आमकां लज दिसता की आज जी आमची युवा पिढी जी आसा तांकां जॉब ना. जे स्वयंपूर्ण गोंय करपाक सोदताले, जांचो नारो आशिल्लो की आमी स्वयंपूर्ण गोंय करतले, म्हणजे प्रत्येक जो बेरोजगार जो गोंयकार आसा, युवक आसा, ताका स्वयंपूर्ण करपाची स्वप्नां ह्या सरकारान दाखयली. वस्तुस्थिती कितें की आज गोंयकारांक जॉब ना. फाटलो एक आठवडो आमी पळयले की एक नावां भायर सरतात. 3 महिलांक अटक केले. तातूंतल्यान कळ्ळें की खुबशे लोकांनी तांकां पयशे दिल्ले आशेन की बाबा आपल्याक जॉब मेळटलो. 2022 जे इलेक्शन जालें त्या इलेक्शन मॅनिफेस्टोन काँग्रेस पक्षान जाहीर केल्ले की आमचो सरकार जर आयलो जाल्यार आमचो सरकार एक ट्रान्सपरन्सी दवरतलो इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट. आमी सांगिल्ले की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आमी हाडटले आणि ताज्या मार्फत हे सगळे जॉब जे आसा ते गोंयकारांक ट्रान्सपरंट पद्धतीन मेळटले. जे मेरिटान कोण आसा तांकां मेळटले. ह्या सरकारान एक स्टंट केलो. मुख्यमंत्र्यान सांगले की सगळे जॉब आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या मार्फत आमी दितले. थोड्यो लोकांक दाखोवपाक थोड्यो जायराती काडल्यो, पूण कितले जॉब आज स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर मेळ्ळे हाजो आंकडो ना. फाटल्या दिसांनी आमी पळयले की गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आणि ताजो सो कॉल्ड नंबर 2 जो आसा आरोग्य मंत्री हे दिल्ली गेले आणि थंय आमी आयकले की तांची थंय भाचाभाच जाली, तांची झगडी जाली. कोणे सांगले की आमी डायरेक्ट थ्रू डिपार्टमेंट रिक्रूट करतले, कोणे सांगले की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर जावपाक जाय. हे आमी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान पळयले. आमी ताचेर टिका दिल्ली. आता ह्या गोंयच्या युवकाक गोंयकारांक अजूनही या मुख्यमंत्र्यान क्लियर केले ना की जे जॉब येतले किंवा जे जॉब आसा ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडरच मेळटले म्हणून हे खंयच क्लियर ना. म्हणून आज गोंयकार बाबडो जो युवक आसा, जो डिप्लोमा घेऊन किंवा तो डिग्री घेऊन जेन्ना तो भायर पडटा, तो आज धळमळीत जाला की ताका कळना बाबा जॉब आपल्याक थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन मेळटलो काय हेचे एजंट सोडल्या पळय ह्या वाड्यार तांचे थ्रू मेळटलो. बाबडो आवय बापूय गरीब परिस्थितीन आपल्या भुरग्याक जॉब लावपाक लागून आज तळमळटा. सो जेन्ना हे असले ब्रोकर पळय मार्केटान पळय भोंवतात, म्हाका दिसता सरकारान मुख्यमंत्र्यान पयलीं क्लियर येवपाक जाय की खंयच्याच भुरग्याक खंयच्याच गोंयकाराक जो आसा हे एजंटा थ्रू जॉब मेळचे ना, पूण स्टाफ सिलेक्शन कमिशन अंडर मेळटलो. हे आज क्लियर तो सांगना. मुख्यमंत्री ह्या विशयाचेर क्लियर उलयना, फक्त गोंयकारांक असो धळमळीत दवरता. सो आमचो चार्ज आसा मुख्यमंत्र्यान हो स्टँड क्लियर करचो की जे जॉब जे येतले किंवा जॉब जे आसा ते बाबा स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडरच मेळटले. आमचो आनी एक डिमांड आसा की म्हाका दिसता हाय लेवल एक कमिटी जावपाक जाय. आणि आज गोंयान बाबा कितले जागे खाली आसात, कितले जागे आनी भरूना, कितल्यो वेकन्सीज आसात, हे म्हाका दिसता गोंयकारां मुखार एक व्हाईट पेपर येवपाक जाय. आता हांव थोडो डेटा पळयतालो की खुबशे जॉब आनी एक्सटेंशन दिवन ते लॅप्स केल्ले आसात आणि थंय कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर अंडर दॅट गोवा ह्युमन रिसोर्साचे हाडटा आणि कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसार थंय तांकां दवरता. सो जो जॉब वेकंट जाता पळय ते फूल करना. कित्याक हे जे ब्रोकरा थ्रू पयशे घेवपाक. म्हाका दिसता सरकारान पयलीं हाचेर एक हाय लेवल कमिटी करपाक जाय आणि ट्रान्सपरन्सी गोंयकारां मुखार हाडूनी की खंयच्या डिपार्टमेंटान बाबा कितले लॅब्स जाल्या, कितले एक्सटेंशन दियत आसा, हे क्लियर जावपाक जाय. आता हांव दोनूच उदाहरणां घेता जी आज मेजर डिपार्टमेंट आसा. एक PWD आणि दुसरे WRD. अरे हांचे जे चीफ इंजिनियर एक्सटेंशन तो पार्सेकर आता कितली वर्सां जाली बरे एक्सटेंशनाचेर. त्या
सायडीन WRD चो बदामी एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन कित्याक तुमकां क्वॉलिफाईड मनीस मेळना? व्हॉट इज द इश्यू? जर तर क्वॉलिफाईड मनीस त्या पोस्टाक जर तर मेळना हाजो अर्थ हे सरकार फेल जाल्लें आसा. सरकाराची एज्युकेशन पॉलिसी फेल जाल्या कित्याक तांकां क्वॉलिफाईड मनीस त्या पोस्टाचेर मेळना. हाच्या वयल्यान सिद्ध जाता की हे बीजेपीचे सरकार इज टोटली कोलॅप्स. एक तर हांगा नोकऱ्यो ना, ज्यो नोकऱ्यो वेकंट आसा ते सरकार मुद्दम एक्सटेंशन दिवन ते लॅप्स करता आनी थंय हाडून कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम घालता. आता आमी हो जो मुद्दो गेल्लो एक आठवड्याचो गाजता, आमी वी वर ऑल्सो मॉनिटरिंग, वी वर ऑल्सो स्टडींग, वी वर ऑल्सो टेकिंग फीडबॅक्स, डेटा. आता ती जी पळय दीपश्री सावंत गांवस जी बिचोले रावताली, म्हाका म्हायती अशी मेळ्ळ्या की तिने खंय मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्वॉयान पळय ते पुलीस कॉन्स्टेबल मुख्यमंत्र्या बरोबर आसा हाच्या फाटल्यान आसा कोण नेमको हाची चौकशी जावपाक जाय. तर आज लोक 10 लाख 20 लाख 40 लाख तांकां जॉब मेळटले भाशेन म्हाका समजना. म्हाका दिसता सगळे गोंयकार जाणी पयशे दिल्या हेणी भायर येवपाक जाय. कित्याक दोन आमी पॉलिटिशियनां फूल रॅकेट चलयता पळय हांकां एक्सपोज करना. म्हाका दिसता गोंयकारांचो विश्वास पुरो. आता या बायलेन डायरेक्ट विश्वजीत नाव घेतला. आता हो कोण विश्वजीत ही अटक केल्या ती बायल. आता म्हाका दिसता हाचेर थरो इन्क्वायरी जावपाक जाय, हाचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय की ती जर सांगता मंत्र्याकडे बसून आपण च्या पिता आणि 30 लाखाचो जॉब आपल्याक पयलीं सांगिल्ले आपण 10 लाखान करता आशिल्ली, हे कितें चल्लां? हा ती जी पळय दिल्ली झगडी जाल्ली मिटिंगेन की जॉब अंडर स्टाफ सिलेक्शन कमिशन नाका, डिपार्टमेंट वायज जावनी हे ते प्रकरण. हा तुम्ही हांगा गोंयकारांक लुटतात आणि देवळांनी वचून तुम्ही भांगरा दितात, असल्यांनी तुमकां पुंडे मेळटले. हे रेंज रोवराक पयशे खंयच्याडे जाय? फाटल्या दिसांनी जो आमी PWDचो स्कॅम जालो, जो स्कॅम आमी उठयल्लो, आमी ती कंप्लेन सुद्दां केल्ली थंय विजिलन्साक. तो जो पळय मंत्र्याचो डीलर आशिल्लो तो आज व्हडली डिफेंडर घेवन भोंवता मरे. 2 दीस पयलीं हाडल्या धव्या कलराची. म्हणजे हे लोक गोंयच्या युवकाच्या जिवनाकडे खेळून पयशे करता आणि स्वता भोगतात, गाडयो घेवन भोंवता, देवळांनी दान करतात. चल्लां कितें? आय थिंक हाचेर थरर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आणि मुख्यमंत्री पळय ते स्टँड घेता न्ही गोडबोले, ते चलचें ना. तुज्या स्टाफाक जर तर आपल्या बायलेक जर तर 5 लाख रुपये दिवचे पडटा, ती पयली इन्क्वायरी करून सांग की ते कोणे घेतले पयशे. ती जर तर तुझ्या आता कस्टडीन आशिल्ली बायल जर तर ऑडिओन सांगता की विश्वजीत ते डिपार्टमेंटान आपण FDN जॉब दिता, हो ऑडिओ आय विल गिव्ह इट टू द पुलिस नाव, लेट देम डू. थोडं इन्क्वायरी जावनी आणि विश्वजीत राण्यान सांगून येलो आपण ना बाबा इन्वॉल्व म्हणून भितर. म्हणजे म्हाका दिसता दिस इज अ कंप्लीट बिग रॅकेट
हातून व्हडले व्हडले हांवें सांगता दीस ओन्ली अ टीप ऑफ द आयसबर्ग. हाच्या फाटल्यान कोण आसा, हाच्या फाटल्यान खंयचो मंत्री, खंयचो मुख्यमंत्री, खंयचो आदलो खासदार, हे सगळे म्हाका दिसता भायर येवपाक जाय. खंयचो आदलो बीजेपी पक्षाचो अध्यक्ष, हेय सगळे भायर येवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक म्हाका दिसता आज एक भंय पडला. मुख्यमंत्र्यान पयलीं स्टँड क्लियर करपाक जाय की जे जॉब येतले हे सगळे स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर जातले. हे ब्रोकर पळय, हे दलाल मंत्र्यांचे, मुख्यमंत्र्यांचे आणि बाकीच्या मंत्र्यांचे पळय भोंवता, हे बंद जावपाक जाय. कित्याक जेन्ना एक आवय बापूय गरीब बाबडो आपल्याक त्रास काडून भुरग्याक जेन्ना शिकयता ताका आशा आसता की खंय तरी जॉब मेळचे. आज सोयरीगत मेळपाक सुद्दां मुश्कील जाता. जेन्ना सोयरीगत वता तेन्ना विचारता की बाबा तुजे कडेन गव्हर्नमेंट जॉब आसा, हो पयलो प्रश्न. कित्याक आज ह्या मुख्यमंत्र्यान गोंयची परिस्थिती तशी करून दवरिल्ली आहा. आज जे गोंयान इंडस्ट्री आशिल्ल्यो, ज्यो ट्रेडिशनल धंदे आशिल्ले ते काबार केले. मायनिंग काबार केले, त्या सायडीन टॅक्सीवाल्यांक काबार केले, त्या सायडीन फिशरमॅनांक काबार करपाक उठल्या. सो हे गोंयकारांक कामार करपाक उठल्यात. आनी जे बाबडे गरीब लोक, जे भांगरा लोक रीण दवरून काडटात, कोणाकडे आपल्या सोयऱ्या कडेन मागतात, हे पयशे हे मंत्री करप्शन करून भोगतात, गाडयो घेवन भोंवता. हेंचेर पयलीं ईडी आनी सीबीआय जावपाक जाय मरे. हे कशे रातयान व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता म्हाका समजना. 2-2, 3-3, 4-4 करोडाच्यो गाडयो. फुडले सुवातेर हांव मागता आमचे अल्टोनेचे आमदार ॲडव्होकेट कांदूस फरेरा तुमकां संबोधीत करतले. देन वी विल टेक क्वेश्चन्स. तुम्ही जाणात एक कॅश फॉर जॉब्स स्कॅम चालू आहा तो. आय थिंक इट इज वन ऑफ द बिग स्कॅम्स ते भायर सरलो तो. बीजेपी म्हाका दिसता तेचे DNA स्कॅमूच करपाचे. कित्याक आतां लोक भिता मुखार येवपाक. थोडे लोक कितें चिंतात, आमी पयशे दिले, कॅश दिले, ते भिवन आसात की तेंगे कॅश रिकवरी आसना. आतां रावतात ते पयशे परत मेळटले म्हण. आनी कळ्ळे तेन्ना पयशे मेळना तेन्ना मागीर ते पुलिसी फुडें आनी दुसरे फुडें धांवतात केस घालपाक. सो आतां लोकांक पासून भंय जातात की तुमचेर इन्कम टॅक्स घातले आनी हे घातले आनी केस करपाचें न्ही म्हूण. तुमकां याद आसा PWDचे जॉब स्कॅम म्हूण आशिल्ले. बीजेपी सरकार आशिल्लो आनी सगळे स्क्रॅप केल्ले आनी परत रिक्रुटमेंट प्रोसेस केल्लो. इट वॉज बीजेपी गव्हर्नमेंट. ते टायमार आमदार पासून नाशिल्लो. पण तेन्ना कोण आल्दोनशे आयले म्हाका सांगपाक, the PA of the minister she transferred 20 lakhs in his account, and it was transferred from her account to the PA's account. And I sangla, first I will give a warning. I take direct phone mala and I told him, in 24 hours if that money doesn't come back, you will have an FIR and be arrested. Then sangla, sir, give me 2 days. Then 2 दिसान परत पयशे केले. So she didn't want to file a case. But this was the fact. लोक उलयता, लोक भरपूर उलयता, थर्ड पार्टी पासून false allegations घातात. So I only will talk when I see the facts. Now एक म्हाका शॉक लागली की आयज चीफ मिनिस्टराचे मुख्यमंत्रीचे स्टेटमेंट हांवें आयकले तेन्ना हांव ते मातशें वाचता. Sawant disclosed that the woman came to his house 4 months back with someone requesting him to have a private conversation for 2 minutes. That time I asked her whether she had come seeking for a job. I also asked the person accompanying Pooja Naik as to how much money he paid her. In connection, kitko suddenly connection eta paishache. Anyway, Chief Minister further said, immediately I asked a lady police constable who had been at my residence to lodge a complaint against Pooja Naik at the Bijoli police station. I handed her over to the police. Now this is important. Pooja Naik had been let off after a verbal warning. तू असले रॅकेट कोत जाल्यार, तू मुख्यमंत्री के नाव काडटा जाल्यार, तेगे घरा तू पळयत जाल्यार तू पुलिसी को दिता वॉर्निंग दिवपाक. What did she say? Whose name she took?
what kind of transaction took place, why did the police not arrest her? If she was handed over to the police, the first thing is register FIR and detain this person and get all the information out. And when was this offense registered? 22nd October. But she is arrested now. Why was she not arrested all this time? Names would come out. I'm English in phrase aata. Beans would spill. So this is something which is very shocking, and I think the Honorable Chief Minister must come clean on this, and I think also the police inspector of Ishuli police station must explain this conduct of calling her and giving her a warning and letting her off. Also registering an FIR and not having her arrested till now. आमचे मनान कितें आमी चिंतात एसले स्कॅम एक बारीक मनशाचो स्कॅम न्ही. This is not a one-time scam. This is going on across Goa with not just one player but multiple players. How come this racket can go on? First, not known by the police intelligence, by the government intelligence, no action taken, nothing stopped unless कोण भितर बसलो आहा थिंगा हें सगळें रॅकेट करपाक. So there has to be a player in the game. And I am saying one more thing, that it appears that I would make this allegation with serious charge that there are BJP functionaries clearly involved in this racket. It cannot happen without their connection and without their blessings. I also want to ask BJP leaders' direct involvement in an offense. तुम्ही जाणात काणकोण पुलिस स्टेशनार एक बीजेपीचो म्हाका दिसता तो बीजेपीचो कार्यकर्ता or he is even a social media something. I am suspecting, I am just saying this has to be confirmed. There is a FIR filed against 3 persons where one name is there of one Parag Raikar from Margao. Who is this Parag Raikar? Is he a member of the BJP? Because the allegation is हे लोकांनी पैसे गेले and the money was transferred to Parag Raikar of Margao. This is in the FIR. Now I Vatsla, that all the 3 accused were arrested and released on bail. How? Because BJP is involved. You are speaking of releasing on bail. You don't do investigation. You don't get the accounts. You don't take custody of the person. Is it because he said something which should not have been said? Did he name anybody which they didn't want to hear? आज new criminal procedure code आएगा and they allow videography even on a mobile phone. Has the police conducted this investigation by videography? Has they recorded statements of these accused by videography? This is very important. You know, they can record statements the way they want and they will omit portions which they don't want. This is a very serious matter and I think the ball will not stop over only here. तुमके याद आसतले की कितले वर्स फाटी मनोहर पर्रीकर CM आशिल्लो तेन्ना. He had asked for a one-man commission headed by then retired High Court Judge Justice Pensy. What he called an EDC scam, and other one was cricket scam. Today, the question is, BJP must come clean. The government must come clean. We are demanding this investigation, inquiry under Commission of Inquiries Act should be constituted
and headed by a retired High Court judge. Things sogle by sogle. Because I don't trust the police. Because there will be manipulation. And I expect that the investigation will not go in the correct way. आता हे कित्याक म्हणटा पुलिसीची इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसतलें एक मनीस कंप्लेन करता की पयशे दिले ते पळयतले तूं खंयसून पयशे हाडला कित कोण पयशे दिला कित प्रूफ आहा वॉट सपोर्टिंग मटेरियल इज देयर प्रूफ आसपाक म्हूण आमचे डिमांड कितें फकत त्या मनशाची कंप्लेंट न्ही द बिगर गेम ऑल्सो हॅज टू बी सीन हो मनीस कोण पयशे घेयला वा ही बायल कोण पयशे घेयल्या आनी कोणा लोकांक पयशे घेयले पयशे घेवन कोणाक घायले जाल्यार जॉबार हर अकाउंट्स हर assets of family members the entire picture has to be seen it is not just investigation of the singular complaint it has to be this now I will tell you one more thing which we are doing तुम्ही जाणा that SLA when these are certain cases these are called cases under the PMLA Act Prevention of Money Laundering Act and Prevention of Money Laundering Act this qualifies for a PMLA action this is also a scheduled offense कित्याक I'm पळयला that all the sections in the FIRs are 420 is cheating and in the schedule in PMLA Act 420 is included which means the enforcement directorate should take over this investigation they have to register separate FIR because now the FIR is already registered by the police why is the ED sleeping the ED should have got up and come but we will activate them because once it goes in the hands of the ED we hope that the truth will come out over there but this does not stop us from asking for an inquiry in under commission of inquiry under the retired High Court judge. You trust ED? Amit, You trust ED? There is a level where it goes out of the hands of the GOA police and there will be I would hope that they would have a fairer investigation and will bring in within the net those who are not named. but don't you feel Because that the last time when the election ED had raided Congress, that time you used to say that it was a BJP See, department. they will have to prove no, that they are being fair. but at the same time, don't you think so that police officials are doing fair enough job or not fair enough job? As far as because they have been transfers, like the DYSP has been shifted to Bicholi to get investigating all these things. So how do you see that? That is a question mark why the DYSP of Bicholi has suddenly been changed and another DYSP been brought, especially in the background of these circumstances. And that's what I'm feeling. Speed of which accused gets arrested and gets released on bail in the complex issues when you have data to collect, evidence to be obtained, materials to be collected, and they get bail overnight. Kalau tuh एक allegation केले ते 20 लाख का PM मिनिस्टर ते कॉल करते की इमिडिएटली 2-3 दिवसांनी ते ट्रान्सफर केलं मागीर तेजे फाटल्यान कितें जालें ते ती चोली यंग गर्ल आनी कितें जालें ती म्हणपाक लागली सर हांव कंप्लेन गायना कित्याक हांव परत ट्राय करता हांवें कंप्लेन गायल्या आनी ट्राय केल्यार म्हगे चान्स वयतलो जॉबाचो सो ती नाका आशिल्ली देखून सोडून दिलें असे प्रत्येक जण बिहेव रावतात कंप्लेंट करपाक फुडें कोण येतलो तेंच्या म्हणटा लोकांक पयले लोक भितात कित्याक इलिगली पयशे दिले ते मागीर तुगे जातले खंयसून पयशे हाडले आनी कितकोन कॅश दिले मागीर तुजे फाटल्यान इनकम टॅक्स आनी कोणाक लागले तुका बंद करतले तुगे बिझनस आहा धंदो जाल्यार तुगे तुजे फाटल्यान धांवतले पंचायत नोटीस काडटले तुगे शॉप इलिगल तुगे धंदो इलिगल अशें करून तुका त्रास करतले तो भरपूर आसात तेंचे आनी आयज सद्या क्रायम इंटेलिजन्स क्रायम ब्रांच हांवें तुमकां सांगलोलें पयलें
हे आमचे सगळे डेटा कलेक्ट करतात, ऑफिस करतात, कसो बिझनेस करतात, सगळे कलेक्ट करतात ते त्या टाइम आहा तेन्ना चिडोवपाक नाल्यार चोक करपाक. रिटायर जजाक जरी नेमले तरी लोक कसे पुढे येतात? लोक एक रिटायर्ड जज तेन्ना ते पुलीस डिपार्टमेंट लोक येतलोच तूं आयक म्हणजे कित्याक थिंगा एक भावार्थ आसतलो की हो रिटायर्ड जज कोणाचो मनीस न्ही म्हणून. ताचेर कितें आहा पळय प्रश्न कितें आसा हो आतां जो स्कॅम जो जाला दिस इज नॉट वन पर्सन, इट्स अ फूल रॅकेट विच इज इनवॉल्ड. आनी आज एक सादारण गोंयकार तुका सांगता अशें की मनशाक आशा जाता, आवय बापूय त्रास काडून भुरग्याक शिकयता, शिकून जातकीच आवय बापायक दिसता की ताका जॉब मेळचो म्हणून. सो आवय बापूय कितें करता, एक तर आपले भांगर खंय तरी रिणां दवरता, शेजारा कडेन म्हणजे आपले कोण बरे मागपी आसा किंवा सोयरे आसले हांचे कडेन उधार पयशे घेता कितें की आपल्या भुरग्याक जॉब मेळो म्हणून. ह्या आशेन बाबडो आवय बापूय ते प्रयत्न करता. पूण मेन मुद्दो कितें आसा की हे कंप्लिटली बंद जावपाक जाय. आज एक साधारण डोंट एक्सपेक्ट की एक साधारण गोंयकार जो बाबडो कशे तरी कष्टाचे पयशे काडून समजा कोणाकूय दिता, डोंट एक्सपेक्ट दॅट ही वील कम आउट इन ओपन अँड फायट अगेन्स्ट दिस सिस्टम. बिकॉज दिस सिस्टम इज सो करप्ट, लायक ही मेन्शन की मुख्यमंत्र्याक ती मेळपाक वता, मुख्यमंत्री थंय सांगता तुवें पयशे घेतला तिका थंय सोडटा अरेस्ट जायना. सो यू इमॅजिन एट वॉट लेवल दे आर कनेक्टेड. एक साधारण गोंयकार बाबडो ताका समज जर फाल्यां पुलिसान धमकलो तो कितें म्हणून भायर सोडटलो. सो म्हाका दिसता मेन म्हळ्यार एक सिस्टम बंद जावपाक जाय. ती कशी जातली? सरकारान मुख्यमंत्र्यान जाहीर सांगूनी मरे कितल्या डिपार्टमेंटांनी कितल्यो वेकन्सी आसा, तुम्ही कितले जॉब मुद्दाम लॅप्स केले, कितले जॉब तुम्ही ते ह्युमन रिसोर्सिसा अंडर थंय घातल्या कॉन्ट्रॅक्ट बेस. कित्याक तुमचे कार्टल चलपा लागून मागीर तुम्ही मार्केटान वचून विकता. एकटो म्हणटा डिपार्टमेंट वायज नोकऱ्यो आमी दिवया, एकटो म्हणटा स्टाफ. सो लेट द गव्हर्नमेंट बी व्हेरी क्लियर. प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान वचुनी की जर आपलो भुरगो शिकला ताका मेरिटाचेर स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडरच नोकरी मेळटली, हे स्पष्ट क्लियर जावनी. आज गोंयकार दोन हातून आसा की तो कन्फ्यूज जाला की या ब्रोकरांक पयशे घेवप काय ताणे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन वचप. हे क्लॅरिटी ना म्हणून हे सगळें जाता. ना सीएमान 2 दिवसा पयलीं आणि त्याच्या पयलीं क्लियर केला की स्टाफ सिलेक्शन बोर्डाने प्रत्येक लोकांना मग हे कोण, हे एजंट पयशे घेता ते कोण? पैसे देऊ नका म्हणून. आता तुमच्याकडे जो ऑडिओ असा किती असा ते पोलीस कंप्लेंट बी करते तुम्ही. 100% वी विल सबमिट दिस टू पोलीस. लेट पोलीस डू अँड थरो इन्व्हेस्टिगेशन की वो आवाज कोणाचो. अमित सर त्याला जोडूनच एक प्रश्न विचारतो. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आतापर्यंत जवळजवळ 10 परीक्षा घेतलेल्या आहेत. ज्यांनी पैसे दिलेले आहेत ते स्वतः सुशिक्षित आहेत, त्यांना इतकं तरी माहिती आहे की आतापर्यंत म्हणजे एक्झाम होत आहेत, त्या पद मिळत आहेत, हे सगळं कळतं. एवढं सगळं असून सुद्धा ते त्यांना पैसे देत आहेत. मग ह्यात नेमकी चूक कुणाची? जे सुशिक्षित आहेत, जे पैसे देतात त्यांची चूक तुम्हाला काहीच नाही वाटत? सांगता की आज दोषी परिस्थिती कोणे निर्माण केली? अरे ह्या परिवर्तन करपाक हे भायर सरिल्ले मरे. परिवर्तन करपाक गोंयकाराचो हो परिवर्तन म्हणजे करप्शन वाडोवपाचे. परिस्थिती अंडरस्टँड जा. एक बाबडो गरीब आवय बापूय भुरग्याक शिकयता, शिकवून जातकीच ते घर चलतलो जाल्यार नोकरी जाय. नोकरेक लागून मनीस तळमळटा. परिस्थिती जेन्ना मनशा कडेन पयशे ना, हांव जे सांगता ते गोंयकार जे पळय खरे कोण आज त्रासान पडले तांकां कळटलें की जेन्ना तुज्या पोटाचेर जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना मनीस खंयच्या एक्स्ट्रीम स्टेपाक वता. तूं जे लोक पयशे दिता ताका दोशी आमी म्हणया नाका, कित्याक तांची परिस्थिती सरकारान निर्माण केली. आज तांकां वचून थंय आपले भांगर घाणार दवरपाक सरकारान मजबूर केले. तांकां गोंयांत नंबर 1 वरून अनएम्प्लॉयमेंटाक लोकांनी केले ना, ह्या मुख्यमंत्र्यान ह्या भारतीय जनता पार्टीन केले. नीती आयोग कोणे स्थापन केले? या भारतीय जनता पार्टीन केले. हेड कोण ताचो? प्रधानमंत्री मरे. प्रधानमंत्रीने आमकां सर्टिफिकेट दिल्या गोंयांक की गोवा इज द नंबर 1 स्टेट इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. किती व्हडली लॉस आमकां ही? तुम्ही आशिल्ले धंदे बंद करता मरे. तुम्ही आता ते टॅक्सीवाल्याच्या फाटल्यान थंय लागल्या. पयर आमी पहिले ट्रेडिशनल नुस्तेकारांच्या फाटल्यान लागल्या. तुम्ही फक्त गोंयचे जागे विकपाक उठल्या. आज लोकांनी फक्त रस्त्यार बसून प्रोटेस्ट करप. आज आमचे खुद बीजेपीचे ऑफिस बेरर बसल्या बरे हांगा स्ट्रायकाक. व्हॉट दिस शोज?
दिस शोज दॅट देयर इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ ऍडमिनिस्ट्रेशन. या सरकारान गोंयकारांक अक्षरशः रस्त्यार हाडले. आमी असं नाव पहिले कशी दादागिरी चल्ल्या, कसे हे भायले लोक येऊन गुंडागर्दी करून गोंयकारांक मारतात. ही परिस्थिती कोणी निर्माण केली? आज जो मनीस बाबडो लोन काढून जर तर ते या हातून आम्ही ताका दोषी दिले, इक्वली सरकार आता रिस्पॉन्सिबल असा. जर तर आज ट्रान्सपरन्सी आशिल्ली, जर तर आज लोकांक समज मेरिटाचेर जर जॉब मेळटा आशिल्ले, कित्याक तो मनीस ह्या वाटेन वता आशिल्लो सांग म्हाका. आज तू सादो खंयच्या गव्हर्नमेंट ऑफिसान गेलो, तुका सादे एक कसले ते आमचे सर्टिफिकेट हाडटलो जाल्यार तुका थंय त्या लेवलाचेर करप्शन पावला मरे. तुम्ही जो ऑडिओ आता प्ले केलो, ऑडिओ ते विश्वजीत म्हणून नाव घेतले आणि तुम्ही जे पेपर वाचला ते अधिकाऱ्यान सायन केला ते खंयचे मिनिस्टराच्या अंडर ते आता सगळे गोंयच्या जनतेक खबर आहे खाती कोणाकडे आती. आणि जी हांवें नांवां घेतली तांणी आता कंप्लेन फायल करूनी पुलिसेन की ह्यो ऑर्डरी तांणी सायन केल्या की हे तांची फेक सिग्नेचर करूनी बरें. भायर येवनी कोण आहा ते इन्वॉल्व हातून. अमित तुम्ही कंप्लेंट करतला याच्यार? पळय, आमी जो ऑडिओ आमकां मेळ्ळा तो वी विल फायल अ कंप्लेन विथ द डीजीपी. हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय की ती जर बायल जर तर पळय हे रॅकेट चलपाक जशें दोतोरान सांगलें की कोणाचो तरी आशिर्वाद जाय. खंयच्या तरी पॉवरफुल मनशाचो आशिर्वाद नासतना कोणूच असो बिनदास वचून उलोवन हे धंदे करपाक शकना. जर तर ती पूजा नाईक जर तर मुख्यमंत्र्याच्या घराक गेल्ली आणि मुख्यमंत्री जर स्वतः थंय तिका विचारता की तुवें पयशे घेतल्या, सो दॅट मीन्स सम मुख्यमंत्री, बीजेपीचे आदले अध्यक्ष, खासदार, मंत्री, संत्री कोणाचो तरी हात आसा. कोण तरी ह्या रॅकेटान इन्वॉल्व आसा, पॉवरफुल मनीस नाल्यार जायना. ते भायर येवपाक जाय. ताका लागून आमी डिमांड करता की ताजेर हाय लेवल कमिशन द रिटायर्ड हायकोर्ट जज हाजेर थरर इन्क्वायरी जावनी. गोंयच्या पुलिसाचेर आमकां विश्वास ना. कित्याक ताजेर अरे म्हाका एक सांग, हे आतां येदे व्हडले रॅकेट इतली वर्सां चलता. आतां बीजेपी गेल्ले 2012तल्यान 12 वर्सां सत्तेर आसा. म्हळ्यार एक कंप्लीट फेलियर ऑन द इंटेलिजन्स ऑफ द पुलीस. इट इज अ कंप्लीट फेलियर ऑन द इंटेलिजन्स ऑफ द होम डिपार्टमेंट. जो मुख्यमंत्री आसा कंप्लीट फेलियर न्ही. सो म्हाका दिसता ही केस आयदर सीबीआय कडे वचपाक जाय, कित्याक हातून व्हडले मनीस रायट अप टू द चीफ मिनिस्टर लेवल आर इन्वॉल्ड इन दीस. ते भायर येवनी, कित्याक तुम्ही आज प्रत्येक गोंयकाराच्या जिवनाकडे खेळटा. परिस्थिती चिता समज आज कोणे एक आपण रीण काढून भांगर दवरून कोणाकडल्यान उधार मागून जर पैसे घेऊन जर दिल्या जॉब मेळपाक आणि ताका बाबड्याक जॉब मेळना, परिस्थिती कितें जातली सांगा. जीव दिवपाची पाळी येतली मनशाची. सो एक समज होता आमची प्रेस कॉन्फरन्स जातली, मागीर ट्रोलिंग जातली opposing what we are saying. But if BJP wants to come clean, if the chief minister wants to come clean, they themselves should say, let us have an independent inquiry commission. It clears the name of the government, it clears the name of the chief minister, it clears the name of the cabinet ministers, and clears the name of the party. So there's no reason for them to fear. If they are wanting to oppose it and they don't want to have it, there is more to hide than to show. अमित सर, आतापर्यंत अशी जी प्रकरण होतात, विरोधी पक्ष नेते म्हणून तुम्ही म्हणजे विरोधी पक्ष म्हणून तुम्ही तक्रारी करताय, गव्हर्नरला पत्र पाठवताय, काही दिवस जातात, प्रकरण थंड होतं. ओके, त्याच्यावर तुम्ही परत बोलतच नाही. हे प्रकरण म्हणजे लावून धरण्यासाठी किंवा ह्यातले सूत्रधार पुढे आणण्यासाठी विरोधी पक्ष म्हणून तुम्ही इथून पुढे हे प्रकरण कसं लावून आंदोलन करणार का? आहे काय पहिला तुझा जो प्रश्न असा पळय तो म्हाका दिसता तुवें उत्तर दिला, प्रश्न दिवना. कित्याक जो जाग्याचे गोंय विकपाचो जो प्रकरण आसा तो वी हॅव नॉट स्टॉप्ड. आम्ही सीबीआय इन्क्वायरी मागिल्ली जाल्यार टायम दिल्लो, अजून काय जावना. तांणी चीफ सेक्रेटरीक काडून गोंयच्यान भायर धाडलो. दॅट डजंट स्टॉप अस. वी वील अप्रोच टू द कोर्ट. आम्ही सांगिल्ले की आम्ही कोर्टा मेरेन वतले. कित्याक आज मेन विशय आसा की गोंय विकपाक उठले, गोंय काबार केले. गोंय फाल्यां जर काबार गेले आमची आयडेंटिटी गेली, आम्ही काबार जातले. ते आम्ही ह्या सरकाराक सोडचे ना. दुसरे म्हाका दिसता जर तर टाइम बाउंड वी विल गिव अ पिटिशन टू द गव्हर्नर. समज जर तर हे जायना, कित्याक हो सिरियस मुद्दो आसा. आज नोकरी म्हणटा ती
प्रत्येक घरान आज ती इम्पॉर्टंट आसा. मनशाचे पोट चलतलो जाल्यार इन्कम नोकरी आसपाक जाय. समज इफ दे फेल जाल्यार फूल गोंयभर आमी आंदोलन करतले. प्रत्येक घरा मेरेन हो इश्यू पावयतले. हे काँग्रेस पक्ष एज अ विरोधी पार्टी म्हणून करतले. अमित बाब ते मुख्यमंत्र्याचें नांव घेतना ते भितर विश्वजीत म्हणून पण तुवें हे दाखयला पेपर ते सगळे विश्वजीत एक रेव्हेन्यू आसा भितर. These are certain documents which have come. आम्ही तुका सांगले तशे की फॉर लास्ट फ्यू डेज वी हॅव बीन ऑब्झर्विंग, वी हॅव बीन कलेक्टिंग डेटा. आनीकूय आमच्याकडे डेटा येता. जसो जसो येता, खंयचे डिपार्टमेंट येता, वी विल एक्सपोज. बट लेट द चीफ मिनिस्टर कम क्लीन ऑन दिस. की जर आज गव्हर्नमेंटाच्यो लेटर हेडी घेऊन ते ऑफिसराची नावां घालून जर आज नोकऱ्यो हे विकतात म्हणल्यार आज फाल्यां असल्यांनी कोण तरी सेक्रेटरी करून उडयतलो मरे फाल्यां. आणि हे प्रमोद सावंताक खबर सुद्धा आसना. तो आता म्हाका कोल्हापूर भोंवता. तो कोल्हापूर आसतलो, हांगा कोण तरी येतलो, ताज्या हाजेर सायन मारून सेक्रेटरी सुद्धा विकतलो. ही परिस्थिती आसा आज गोंयची. You can make out that these are totally fake, and I will tell you why. Normally, if I had seen one, I would not have said it is fake. But why? Signature वयल्यान stamp मारलो. Different departments. So तुका मागीर सिग्नेचर चेक करून गेल्यार त्या मागीर तुका इम्प्रेशन मेळना. And style is same. Just hold this. I'll show you why. Look at this. एक पेपर ओ आता सो डिफरंट डिपार्टमेंट. FDA director or दाखयता G Suda or chief town planner. Look at the style. The stamp is on the middle of the signature. And everywhere is identical. You can understand. तर नाव सुद्धा वाचपाक मेळना. Ordinarily तू आणि हांव चिंतपाचे बारीन हे seal आहा, signature आहा. But when the pattern is same, I think the doing is of one person. अमित सर, एकच प्रश्न शेवटचा. महाराष्ट्राच्या विधानसभा निवडणुकीत इंडिया आघाडीचे विजय सरदेसाई त्यांनी प्रचार करतात. आज काँग्रेसचा एकही नेता आम्ही नेक्स्ट वीकाच्या तुका येतले. पूण म्हाका दिसता मेन मुद्दो आहा तो आज नेक्स्ट वीक हे गोंयचे गोंयकारांक फुटयता पळय हे पयलीं उघड करप.